लॉर्ड परशुराम जन्मोत्सवचो सेलिब्रेशन वास्को तिलक मैदान ग्राउंडाचेर ऑर्गनायज केलेलो 18 शेनवार दीस. आणि द ऑर्गनायझर had invited us as the guest for this program for Lord Parshuram जन्मोत्सव. आणि त्या प्रमाणे आम्ही त्या प्रोग्रामांक थंयसर हाजीर आसलेले आणि आम्ही त्या स्टेजीचेर आसलेले. बट जे ऑर्गनायझरान थंयसर स्पीकर हाडलेले, 2 स्पीकर आसलेले, ते दोनूय स्पीकर थंयसर तेंचे उलोवप आसलेले आणि आमकां खरंच खबर नासलेले बाबा हे स्पीकर कोण आणि खंयचले स्पीकर आणि हे कितें उलोवपाचें आसा. जेन्ना भितरलो एक स्पीकर गौतम खट्टर जेन्ना उलयलो थंय आनी स्पेशली जेन्ना तो आमच्या गोंयच्या सायबाच्या बाबतीन उलयलो, कित्याक आयज आमकां खबर आसा गोंयान भितर आमी सगळे लोक गोंयकार जे पीस लवींग स्टेट आसा, आख्ख्या भारत देशा भितर अशी खंयचरूच स्टेट ना जी गोंयान आसा ती. गोवा इज द ओन्ली स्टेट इन एंटायर इंडिया वेर आमी सगळे लोक, सगळे रिलिजनाचे लोक वांगडा एकत्र आमी बरोबर आसता. आनी ज्या टायमाचेर तेणें आमच्या गोंयच्या सायबाचेर जे वर्ड्स यूज केले ते इट वॉज व्हेरी व्हेरी सॅड. आनी आमी थंयसर स्टेजीर आसून आमकां कांय कळना कितें करपाचें. बट द ऑर्गनायझरांक आमी सांगलें आनी ऑर्गनायझरान ताका ट्राय केलो 2दा स्टॉप करपाक लागून. बट ही कॅरी ऑन वीथ हीज स्पीच. आयज म्हाका दिसता जे घडलां तें खूब रॉंग घडलां, कित्याक आमच्या भितर गोंया भितर इतली हार्मनी आसा, आमच्या सगळ्या रिलिजना भितर अशें जावंक जाय नासलें. बट तो इन्सिडंट वॉज नॉट विदीन आवर कंट्रोल, इट वॉज बियॉन्ड, इट वेंट आउट ऑफ द हँड. आनी जे गौतम खट्टरान ते उलयलां तेजेर खरेंच आमकां वायट दिसलेलें आसा. त्या प्रमाणे आयज सकाळीं आय मेट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ताका टोटली त्या दिसाचो इन्सिडंट कितें जालो तो हांवें ब्रीफ केल्लो आसा. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज एश्युअर्ड मी की स्ट्रॉंग एक्शन ह्या गौतम खट्टराचेर आपूण घेतलो. इवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज मेड अ स्टेटमेंट saying he has condemned this incident whatever has happened. बट खंय तरी म्हाका दिसता हे ऑर्गनायझर जे आसलेले, जे आमचे वास्कोचेच लोक आसलेले, तेंच्यांनी सुद्दां एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेंच्यांनी सुद्दां सगळ्या आमच्या कॅथलीक भावां कडेन माफी मागलेली आसा. त्याच प्रमाणे जो डिमांड आयज आमच्या सगळ्या कम्युनिटीचो आसा कित्याक खट्टर गौतम खट्टर जेजेर FIR जावची म्हणून इमिजिएटली पुलिसांनी तेजेर FIR फायल केलेली आसा. सो फुडलो प्रोसेस आसा तो पुलीस आपलो बरोबर करतले, तेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. बट इतलेंच सांगपाक सोदता, जे गोंयान आमची हार्मनी आसा, आमची एकवट आसा, ती आमी सांबाळून दवरपाची. अशें कोण एक मनीस येता आनी कितें उलोवन वयता तेजे लागून आख्ख्या लोकां भितर आनी आख्ख्या गोंया भितर खंय तरी हेजो कोणेन फायदो घेवन रॉंग मॅसेज दिवपाची गरज ना. हे सगळी जी घटना जाली तेज्या लागून सगळ्या भाशेची जे कारवाई जावंक जाय ते गव्हर्मेंट करतलोच, पुलीस आपली कारवाई करतलेच. आमच्या ऑर्गनायझरांनी माफी मागलेली आसा आनी आमीय सगळे आमचे कॅथलीक भावाक सांगपाक सोदता आमीय तुमच्या बरोबर आसा, कित्याक ही जे जालें तें रॉंग जाल्लेलें आसा एन्ड वी आर अगेन्स्ट इट. आनी तेज्या लागून आमचे सगळ्यांचे तर्फे आमचे कॅथलीक भाव इतलेच रिक्वेस्ट करता, आमचो जो एकवट आसा तो आमी तसोच दवरया. आमचे कडेन खंयसर चूक बीन जाली जाल्यार तेज्या लागून आमकां तुमी माफ करचे आनी जो हो इन्सिडंट जाला तेजेर नक्की कारवाई जातली. हो गौतम खट्टर हो बूक जातलो, तो अरेस्ट जातलो, हेज्या भितर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेजेर नेसेसरी एक्शन्स घेतलो. The voice for Goy.